बांदोडकर गोल्ड ट्रॉफींतले भांगर गेले खंय असो प्रश्न विचारीत चर्चल आलेमांवान हे विशीं कोर्टान वचपाची शिटकावणी दिल्या. गरज नासतना 2016 वर्सा ही ट्रॉफी भायर कित्याक काडिल्ली असो प्रश्नूय चर्चिल विचारता. 1970 वर्सा 10 किल भांगराचे ह्या ट्रॉफीची किंमत 20 लाख रुपया आशिल्ली. 1994 वर्सा साळगांवकर पंगडान निमणी ही ट्रॉफी जिखिल्ली. ते उपरांत बांदोडकर गोल्ड ट्रॉफी फुटबॉल सर्त जालीच ना. उपरांत ट्रॉफी व्हरून बँकेच्या लॉकरान व्हरून दवरिल्ली. बँकेच्या लॉकरान दवरिल्ले ट्रॉफीचे भांगर गेले तरी खंय अशें चर्चिल विचारता. पळयात ताचें म्हणणें. 94 फोरान सावंगार ती ट्रॉफी जिखल्या. तेजे उपरांत टोर्नामेंट जावना बांदोडकार गोल्ड ट्रॉफीचो. मागीर टोर्नामेंट जालो ना, पूण ट्रॉफी ती व्हरोन तितून आहली, लोकार आहली. लोकांना आहलो म्हणटकूच सडनली हातले हांव येवच्या आदी हिंगा, हांव प्रेजिडेंट जावचो न्हू, 3 वर्सां आदीं आमकां 2016 ती ट्रॉफी हाडपाची गरजूच नासली, कित्याक टोर्नामेंट तें कोण आसले, टोर्नामेंट तें कोण आसले, ट्रॉफी थिंगा भायर काडपाक गरज ना. ती आतां तेमी हाडले तेन्ना हिंगा एक रिपोर्ट दाखयता ते, ती हाली 11 कॅरट कितें गोल्ड आहा म्हणून दाखयला रिपोर्ट. ते मागीर इन्क्वायरी जातली, पूण हेजेर हांव स्पेशल पर्सनली हांव कोर्टांत दितलो, केस घातलो हेजेर, हेजेर केस घातलो, कित्याक हांव आदोगादा बी मेळ्ळा, त्या आदोगादा एप्रोच केलें. आनी कितें जालां, पयलीं पळय फायल आहा, ती फायल हिंगा नाच केल्या जीएफीन.